नका बंधारो आमचं नका आमची गाव आमचं जाय आमची गाव आमचं जाय आमचं नका आमचं नका बंधारो आमचं नका आमची नयव आमचं जाय आमची देव आमचं जाय आमचं नका बंधारो आमचं नका आमची गाव आमचं जाय आमची गाव आमचं जाय आमची गाव आमचं जाय आमची देव आमचं जाय. येवकार तुमकां सगळ्यांक आमी सद्या येयलेले आसा सावड्ड्या मतदारसंघात मिराबाग हांगासर आनी तुमकां खबरच आसतली काही म्हयने जाल्यार गोंयांत सुद्दां प्रोटेस्ट खुबशे जाग्याचेर चालूच आसा. गेल्या म्हयन्यात आमी पयलो प्रोटेस्टो म्हटल्यार युनिटी मॉलाचो हांगासर चिंबल हांगासर तो सक्सेसफूल जाला. परत आतां जो प्रोटेस्ट चालू जाला तो म्हटल्यार मिराबाग हांगासर जो बंधारो येता त्या खातीर हांगासरले गांवचे लोक एकी कडेन आयलेले आसा आनी तेंच्यांनी जवळपास 7-8 दीस जाले हांगासर प्रोटेस्ट तांचो चालू आसा. तो आमी त्याचो सकयल ग्राउंड झिरो रिपोर्ट करपा खातीर खास आमी मिराबाग आयलेले आसा. आतां आमी वचून पळयतले की तेंचें म्हणणें कितें आसा आनी एकंदरीत सद्या तेंचे हो जो बंधारो येता तेजी सगळी संपूर्ण म्हायती तेंचे कडल्यान जाणून घेतले. चला तर पळोवया ह्या बंधारा विशीं लोकांचें म्हणणें कितें आसा आनी ते प्रोटेस्टाक कितें बसले. आतां आमी पावले आहा ते मिराबाग हांगासर जो बंधारो येता त्या स्पॉटाचेर पावलेलो आसा आनी आमच्या बरोबर आसा संकेत भंडारी जो हांगासर तेणी स्टार्टींग अवेरनेस केले कारण गांवचो भुरगो आनी गांवाचे लोकां बरोबर ते सगळे मेळून एकी कडेन येवन ते सद्या ओपोज करता आनी सायड म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता हांगासर ते काम सगळ्यान पयलीं सुरवात जाल्लें. सो आमी हेचे कडेन जाणून घेवया संकेता कडल्यान की काम केन्ना सुरवात जालें आनी लोकांक केन्ना कळ्ळें. संकेत बाब म्हाका सांग सगळ्यान पयलीं ह्या कामाक सुरवात केन्ना जाली आनी तुमकां गांवच्या लोकांक केन्ना कळ्ळें की बंधारो येता म्हणून. काम 2 वर्सां फाटीं सुरू जाल्लें. फर्स्ट हे सायटीर हांगा खंय तरी सॉयल टेस्टींग कितें तरी जावपाक लागलें. तेन्ना लोकांनी आमच्या वयल्या ब्रिजा वयल्यान पळयलें. सो तेंकां एक हें जालो की डावट बाबा हांगा कितें चलता कितें. सो एकामेका कडेन डिस्कशन जाली फायंड आवट करप जालें. सो मागीर कशें तरी कळ्ळें की हांगा एक तरी बंधारो येवपाचो आसा. सो मागीर लोक सगळे एक जाले आमी ग्रामसभेक विशय घातलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की ग्रामसभेक पंचायतीन तेंकां हें दिलां परमिशन दिलां NOC. सो आमी मागीर थंय विरोध केलो ते एका हेजेर. सो खंय तरी काम हांगा मातशें स्टॉप जालें. आमी सगल्यांक मेळ्ळे जावन WRD मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आमदार सगल्यांक आपयले हांगा गांवांत मिटींग घेतली आमी सगल्यांक हेंकां जे कुडचड्याचो मिनिस्टर आमदार काब्राल आमचो गणेश गांवकर आशिल्लो ते JEE सगळे डिपार्टमेंटाचे WRD तेंकां आपोवन आमी मिटींग घेतली आनी त्या दीस आमी एक सांगलें तेंकां की आमकां एक पब्लीक प्रेजेंटेशन दिया. क्लियरली सांगलें आमकां पब्लीक प्रेजेंटेशन दिया ह्या बंधाऱ्या बद्दल ह्या प्रोजेक्टा बद्दल आमकां लोकांक सगळ्यांक सविस्तर म्हायती दिया लोकांक समजया तें कितें कितें आहा तें. तुमकां कांयच सांगनासतना काम सुरवात हय जाली. सुरवात जाल्ली. सो हें सगळें आमी केलें. आमी मिटींग कॉल आउट केली आमी तेंकां आपयलें आनी गांवकऱ्यांनी आनी थंय तेंकां सांगलें आनी तेन्ना आमकां आश्वासन दिलें आमदारांनी बीन दिलें आनी जे बाकीचे डिपार्टमेंटाचे जे आशिल्ले तांणी की आमी तुमकां पब्लीक हियरींग खंय तरी घेतले शिवाय आमी काम चालू करपाना. सो लोक समाधानी जाले आनी लोक थंड रावले. मागीर काम हांगा खंय तरी स्टॉप जालें. अकस्मात एक 5-6 म्हयन्यांनी खंय तरी काम दुसरेच कडेन स्टार्ट जावपाक लागलें थंय खणपाक लागलें. तेन्ना लोकांक परत डावट येयलो हें आनी कितें चलता दुसरे कडेन सायड. हांवें परत हें काडलें पयल्यार WRD कडेन RTI घातलें हें घातलें कळ्ळें की बंधाराचें काम थंय स्टार्ट जालें आतां. हे खंयसर लागींच हांगा एक 500-600 मिटर मुखार आसा. सो थंय स्टार्ट जालें आनी तें सामकें हार्ट ऑफ द विलेज म्हणल्यार लोकांच्या घरांच्या फाटल्यान सामकें खणारे मारले. आतां सुद्दां ते खणलेले ते तशेंच आसा ऑलमोस्ट एक 1,500 स्क्वेअर मिटर खणला तेणी आनी डीप एक 10 मिटर डीप आसता तें. तितून उदक भरलां तितून क्रोकोडायल ब्रीड करता आतां. लोकांक कोणाक सांगनासतना ना कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवना ना हो इश्यू ग्रामसभेक घेवना. ग्रामसभेक आमी घातलो ओपोज करपाक. सो कोणाक घेवना कॉन्फिडन्स थंय जालो. थंय मागीर आमी ओपोज केलो परत ग्रामसभेक घातलो इश्यू परत थंय ओपोज केलो. मागीर खंय तरी ग्रामसभेक पंचायतीन तेंकां स्टॉप नोटीस काडली. स्टॉप नोटीस काडली मागीर पावस येयलो. पावसान परत तें काम स्टॉप जालें. सो आतां अकस्मात पावस सोंपलो आनी आमी ते पावस म्हणल्यार आमी आमचो कंटिन्युअस फॉलोअप आसलेलो. आमी तेंकां हेंकां मेळटाले मिन्स WRD वचोन सगल्यांक मेवळे सगल्या कडेन RTI घेतले आमी RTI डॉक्युमेंट्स आमी चॅक केले. सो तितूंतल्यान आमकां कळ्ळें की खुबशे डॉक्युमेंट मिसींग आसात जे जाय त्यो स्टडीज तेणी करूना. मागीर आमकां दिसलें की आतां मे बी हें सगळें थंड जालां आसतलें म्हणून. अकस्मात खंय तरी आतां ह्या गेल्ल्या विकाक हांगा परत स्टार्ट जालो. फेब्रुवारी हय आतां पयर जे दीस तो इश्यू जाला आमचो त्या दिसाच्यान हांगा म्हणल्यार पयलीं पायपां स्टार्ट केली तेणी घालपाक. पायपां घालपाक केलीं ज्यो रस्त्या कडेन. सो आमी पयलीं विचार केलो बाबा कशें कितें करपाचें
कित्याक हे जेन्ना तुमी लोकांक जेन्ना हेची confidence- माहिती कोणाकूच खबर ना ना, गावात ना, किंवा कोण- पंचायतीक खबर ना. पंचायतीक खबर आसल्यार पंचायतीन एनओसी दिली न्हू. एनओसी दिली पंचायतीन, तांकां खबर ना असो प्रश्न पंचायतीन लोकांक कांयच सांगूंक ना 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 कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवना. जेन्ना लोक पंचायतीन गेले तेन्ना लोकांक कळ्ळें खंय तरी. आनी आयज पंचायत सांगता आमकां कांय खबर ना, म्हायती ना बंधाऱ्या बद्दल. हें म्हायती ना म्हणपाक शकना न्हू तूं. म्हायती नासतना कोणी हें दिना एनओसी. आतां आमी खंयचेय जर शॉपाक लागून हें करता जाल्यार तें शॉप बाबा खंय कितें हें तें पयलीं इन्स्पेक्शन करचें पडटा. सेक्रेटरी येवन इन्स्पेक्शन करतात ते प्लेसीचो, बाबा हें प्लेस बाबा सारकें तेजे सायडीन कितें आसा, निवळ आसा, सॅनिटायझेशन, ह्यो सगल्यो गजाली कन्सिडर करूनच मागीर ते आमकां एनओसी दिता न्हू. सो असले प्रोजेक्टां येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो 280 कोटीचो, तेका कांयच नॉर्म्स फॉलो करना. हो आतां प्रोजेक्ट एक्चुअली येता कित्याक कितें डेव्हलपमेंट तुमकां सांगला हो प्रोजेक्ट कित्या खातीर येता बंधारो तुमकां उदक दिवपाक, तुमकां उदक कितें ना, शॉर्टेज ना, आसा? आमकां आमच्या मतदारसंघान तरी आमकां 24 आवर्स मेळटा. सो थोडेशे भाग जे आसतले तांकां आसा शॉर्टेज ना न्हू, कांय थोडे भाग आसा जांकां हें पावना. आनी तांकां हो बंधारो येयलो म्हणून तेंचो प्रॉब्लम सॉल्व जावपाना. तीं घरां खंय तरी हायटीर आसा, तांकां प्रेशर पावना, हे खुबशे तेंचे टॅक्निकली ते वेगळे हें आसा. आमकां उदक आमचे कडेन आसा, बट तेंचं कांय तरी वेगळें हें आसा म्हणून तें उदक मेळना. पूण आमकां 24 आवर्स मेळटा. आमकां हांगा ह्या वाठारांत सगळ्यांक 24 आवर्स उदक आहा. मागीर कोणा खातीर बंधारो बांदताय? पळय आमकां तरी WRD डिपार्टमेंटान कांयच सांगना कोणाक. जे आमी जे RTI अंडर जेन्ना डॉक्युमेंट घेतले तेन्ना आमकां कळ्ळें की जी फर्स्ट मिटींग जाल्ली फायनान्स कमिटी कडेन, थंय अशें मेन्शन केलां की 2023 म्हैसाळ जो डॅम आसा म्हापा पंचवाडी तो खंय तरी ड्राय जालो आनी शिरवडे आनी पंचवाडीच्या लोकांक उदकाचो शॉर्टेज जालो. सो आमकां कळ्ळें म्हणल्यार आमी हेज्या पयलीं केन्नाच हो डॅम ड्राय जावना, केन्नाच शॉर्टेज जावना थंय. म्हणल्यार आतां 23 कित्याक ड्राय जालो. सो हें सोडून तेंचे कडेन आनी कांय रिजन ना हो बंधारो बांदपाक. सो आमी फायंड आवट केलें बाबा हे 2023 कसो ड्राय जावलो. सो आमकां एक स्टडी करता तेन्ना आमकां एक बरी एक मजेशीर गजाल कळ्ळी की 2023 एक खंय तरी बरी एक फॅक्टरी स्टार्ट जाली. मांडवी पॅलेट्स अशें कितें तरी नांव आसा तिचें. ती 2023 स्टार्ट जाली. सो 2023 स्टार्ट जालो म्हणटकीर आमी तेंचें वॉटर कन्जम्पशन मागलें. कितलें लागता? हय कितलें लागता तेंची बील जे सगळें RTI अंडर आमी परत मागलें. सो तेन्ना आमकां शॉक जालो की आमी जे पंचवाडी आनी जी शिरोड्याक जो लोक आसा तेंचें जर पॉप्युलेशन पळयलें जाल्यार एक 20,000 पॉप्युलेशन आसा. आनी तांकां आमी कॅल्क्युलेट केलें गव्हर्मेंट नॉर्म्सा प्रमाणे पर लिटर 100 म्हणटा. हे हितून सिटीन रावता तांकां आनी गांवांत रावता तांकां 50 लिटर. हो एक्चुली गांव, पंचवाडी हे गांव 50 लिटर, पूण आमी 100 लिटर धरया. 100 लिटर धरले जाल्यार एक 2 MLD ह्या लोकांची रिक्वायरमेंट. लोकां खातीर हे जे तेणी म्हणला पळय जांकां शॉर्टेज जाल्ली तांकां तेंचो रिक्वायरमेंट ओन्ली 2 MLD पर डे. जेन्ना आमकां ही जी MPLाचें आमी वॉटर कन्जम्पशन मागलें थंय एक मजेशीर गजाल कळ्ळी की जे 2 MLD वॉटर हे पंचवाडी आनी हे शिरोडेच्या लोकांक वयतालें, हे 2 MLD वॉटर हांकां हेच यूज करतात. 2023 पर डे 1.5 to 2 MLD वॉटर सप्लाय हे MPLाक जाता. जो उदक जे 2 MLD ह्या लोकांक दितालें तें उदक खंय तरी कंपनीक डायवर्ट जालें म्हणून ह्या लोकांक शॉर्टेज जालो. ही आमच्या कडेन फॅक्ट आसा. आमी हे काडलेली आमची काणयो न्हू ह्यो फॅक्ट. आनी तुमकां RTI हय RTI तुका जाय जाल्यार आमी डॉक्युमेंट सुद्दां शेअर करपाक शकता की हे तेंचे जे वॉटर बील आसा ते कन्जम्पशन तेंचें हे आमचे कडेन RTI डॉक्युमेंट. तेन्ना आमी कन्फर्म जालें हे खंय तरी हो बंधारो जो येता हो खंय तरी लोकांच्या हिताचो न्हू. हो खंय तरी ह्यो इंडस्ट्री हाडपाक, इंडस्ट्री जावं दुसरी इंडस्ट्री. आनी दुसरें आमकां कळ्ळें की ती जी मांडवी आसा तिची एक्सटेंशन आसा म्हणून ती आनी व्हडली जावपाची आहा. तेणी फाटल्यान मँग्रोव हय तीच ती आनी एक्सटेंशन म्हणजे तांकां आनी एक्सटेंशन केलें की आनी उदक रिक्वायरमेंट तेंचो उदकाचो आनी वाडटलो. तुजें म्हणणें आहे की हे जे बंधारो बांदता ते उदक ते फॅक्टरी घालपा खातीर? ऑफकोर्स 100% ते हें उदक जें आसा पळय हें सगळें इंडस्ट्रीन वयता. आतां कशें आतां म्हणटले आमी कितें इंडस्ट्री नाका काय, इंडस्ट्री जाय. इंडस्ट्री येवपाकूय जाय. सगळो आमचो डेव्हलपमेंट जावपाक आमी तेंचे विरोध न्हू. बट आयज जर आमी पळयलें आतां ज्यो गोंयांत ज्यो इंडस्ट्री पयलींच आसा एक्झिस्ट तितून आमचो गोंयकार कितलो आसा कामाक? 20%. 80% भायले आसा. ह्यो इंडस्ट्री आसा ह्यो कितले गोंयकार ओनर आसात आनी कितले भायर आहा? 100% भायले ओनर. सो ह्यो इंडस्ट्री येवन फायदो जर गोंयकाराक जायना तेजो जाल्यार ह्यो इंडस्ट्रीक आमी आमचें जें सगळें नॅच्युरल हें आसा तें सगळें डिस्ट्रॉय करून आमची घरां हें तें सगळें आमी सॅक्रिफायस करून हांकां कित्याक हेंची कित्याक पोटां भरपाचें?
हो सादो क्वेश्चन न्हू. आज जर तेंचो बेनिफीट आमकां जर गोंयकारांक मेळटालो, गोंयांत जर कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातालो, आयज गोवा इज द सेकंड लार्जस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट मरे. येदेशें बारीक गोंय आमचें हें सेकंड लार्जस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट. मागीर कशें? आतां इतल्यो इंडस्ट्री आसा, तेतूनच जर आमकां एम्प्लॉयमेंट जर जाल्लो जाल्यार आमचो हें जायनासलेलें न्हू. आनी तशी पॉलिसीय ना, गव्हर्मेंटा कडेन पॉलिसी ना. गव्हर्मेंट तांकां हेंय करपाक शकना, ऑर्डर करपाक शकना ते कंपनीक बाबा तुमी गोंयकारांक घे म्हणून. कित्याक तशें ना, कायदो तुका तशें करपाक हें परमीट करना. सो आमी खंय तरी चिंतपाक जाय की ह्यो ज्यो इंडस्ट्रीज येता हें येता त्यो गोंयकारांक जर तेजो फायदो ना आनी गोंयकारांक जर सॅक्रिफायस करप कित्याक? आमी आमचे सगळे गांव हें तें सगळें बुडोवन गांव डिस्ट्रॉय करून हेंकां कित्याक करप? आनी ह्यो येता त्यो पोल्युशन हायली पोल्युटेड फॅक्टरीज. ही आतां बोरये चलता ती हायली पोल्युटेड फॅक्टरी. हेंचो नेचर डिस्ट्रॉय करता, हे पोल्युशन क्रिएट करता. बरें कांय करना न्हू ह्यो. हे आतां जे बंदर येता तो कितलो MLD येता तुमकां सांगला की तेंच्यांनी? MLD म्हणल्यार पळय तेंचे डॉक्युमेंटेशनाचेर पयलीं स्टार्ट जाल्लो तो 50 MLDच्यान. 50 MLD मागीर सुद्दां देंवयलो 30 केलो अकस्मात. आनी आतां आमकां पयर रिसंटली 13 तारखेक नोटीस येयल्या जी पब्लीक हियरींग आमी घेता 28 तारखेच्या पयलीं केन्ना तरी घेता. तेजेर मेन्शन आहा 60 MLD. फिगर सारको दिना. फिगर आतां पळय तुका सांगपाची मजेशीर गजाल म्हणल्यार तेंच्या कडेन जी आमी RTI सगळे डॉक्युमेंट मागलेले रिलेटेड टू दीस प्रोजेक्ट. जे डॉक्युमेंट्स आसा ते दिया म्हणून सांगलें. तितून तेंच्या कडेन हें आतां हांगा खणटा ह्या लोकेशनाचो तेंच्या कडेन प्लॅन आसा ना. लोकेशन प्लॅन ना, सायट प्लॅन ना. तेंकांच खबर ना ते खंयच्या लोकेशनाचेर बंदारा बांदतले. तेंच्या कडेन सायट प्लॅन ना. बाबा तो कसो प्लॅन आसपाक जाय ना रे, कसो बांदतले, कितली बिल्डिंग DPR म्हणटा तुमकां ना दाखोवपाक नाच न्हू. मेन आतां आसलेलो जाल्यार हांगा लायना आसलेले ते. हांगा लायना आसतना इतले खणले कित्याक? थंय जी दुसरी सायटीर खणटाले थंय लावनासलेलो. थंय लायनासतना तेणी येदे व्हडले खणले, काम चालू केली, इतली पायपां घातली. खंय कितें लायला? कांय ना न्हू. आमी RTI थ्रू सगळे डॉक्युमेंट मागले, आमकां कितें दिलें? कांय ना. आमी स्पेसिफिकली मागला बाबा हे 60 MLDचो कॅल्क्युलेशन दियात. सॉरी 50 MLD, कित्याक 60 MLD आतां सांगला तेणी. आमच्या कडेन रिकॉर्ड आहा तो 50 MLD. सो 50 MLDचो हें दियात कॅल्क्युलेशन. तींय दिवना आयज पर्यंत, टील डेट दिवना. आयज दिता फाल्यां दिता म्हणटा, आयज पर्यंत दिवना. सो तुमी पळय जेन्ना तुमच्या कडेन जेन्ना स्टडीज ना, ही आतां न्हय, ही जी जेन्ना स्टडी आसपाक जाय ती स्पिसीस भितर कितें कितें ब्रीड करता कळ्ळें न्हू. तिची सगळी स्टडी जावपाक जाय आसलेली, ती तेंच्या कडेन स्टडीज ना. जावं कितली लँड, कितले हें डिस्ट्रॉय जातले, शेती कितले घरांक इफेक्ट जावंक शकता, ही स्टडी ना. कांयच ना. ना तेंच्या करूच ना न्हू तेंच्या कडेन. हांगासर पावसांतले कितें बुडटा बी, कारण न्हंय सारकी तेंकून हय, आसा. पावसान हें कंप्लिटली बुडटा. आतां तुमी आमच्या फाटल्यान हे ट्रक बीक जे पळयतात हे सगळे तेंच्या वयल्यान उदक वयता. आमी आतां उबे आसा. घुमटी आहा ती हय, ही ती घुमटी सुद्दां पळय तिजे इम्पॉर्टन्स इम्पॉर्टन्स म्हणल्यार कशें आसा ना, ही आमची कार्या मळाची मारू म्हणटा आमी. हें हय आमी थंयच या. आमी जागृत देवस्थान आमचे गांवचे. आमची खूब अटॅचमेंट आसा ह्या देवस्थानाक सगळ्या गांवच्या लोकांचे. आनी खुबशे लोक हेका मानतात. सो केन्ना न्ही खुबशे जे ह्या ब्रिजा वयल्यान खुबशे सुसायड केले, एक्सिडंट जाल्या, गाडयो पडल्या. आनी अशें जातालें की ज्यो बॉडीज आसा ह्यो 2-2 दीस 3-3 दीस मेळत नासलेल्यो. तेन्ना खंय तरी जे पुलीस डिपार्टमेंट जावं ते फायराचे आसता ते आमचे जो गांवकार आसा ताका सांगताले बाबा मातशें हांगा सांगणी कर. जेन्ना आमी हांगा घराणें घालताले नाल्ल दवरून आनी तो नाल्ल जेन्ना उदकान उडयताले विथीन 10 मिनटां भितर तें बॉडी खंय तरी वयर येताली. हे एक फाटीचो न्हू, एवरी जे टायमान केला हांगा सांगणी जेन्ना मेळना तेन्ना जाला. सो ही एक खंय तरी हें आसा आमकां भितर बिलीफ की हो खंय तरी जागृत. आनी जेन्ना आमी ताका उलो मारतात तेन्ना तो आमकां पावतात. आयज पयर तुका आतां रिसंटली गजाल सांगता म्हणल्यार पयर एक अशी मजेशीर गजाल जाली जेन्ना आमी हांगा प्रोटेस्ट करून जेन्ना हें काम हाडयलें तेच्या पयले दीस आमी हांगा घराणें घातलेलें. जेन्ना आमची हांगा व्हडली पब्लीक मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी घराणें घातलेलें बाबा जे कोण हांगा हें डिस्ट्रॉय करपा येतले, तुजी देवळां डिस्ट्रॉय करपा येतली तांकां तूंच बरी बुद्धी दी. तरी पसून दुसरे दीस कॉन्ट्रॅक्टर येवन हांगा तेणें काम स्टार्ट केलें आनी दादागिरी करपाचो प्रयत्न केलो. त्या टायमार सुद्दां आमी हांगा रावन म्हणलें देवा जर तूं आसा तूं हेका पळोवन घे. तेन्ना मजेशीर गजाल जेन्ना आमी हें काम हाडयलें, जेन्ना हें तेजी जी एस्कावेटर आसलेलो तो काडपाक लायलो हांगसरलो, तो काडलो बीन. आनी जे टायमार तो वचपाक जेन्ना तो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसलेलो तेन्ना वचपाक जेन्ना तो गाडी स्टार्ट मारपाक गेलो तेजी नवी गाडी हाय रायडर तिका म्हाका दिसता 6 म्हयने सुद्दां जावना आसतली तेणें घेवन नवी गाडी. तेन्ना स्टार्ट मारलो तेजी गाडीच स्टार्ट जायना जाली.
हांगाच हांगासरूच तेजी गाडी स्टार्ट जायना जाली आनी तो सुद्दां सरप्रायज जालो तो आमकां पळयता कळ्ळें न्हू तुमी व्हिडियोय पळयलो आसतलो तो गाडी बंद पडलेली ती आनी तेका अशें जालें की जी ते मशीन जें आसलेलें एस्कावेटर तेजी बॅटरी काडून हाडून ती हें करून तेका जंप स्टार्ट करून ती गाडी स्टार्ट मारल्या ताणें सो तूं पळय एक गाडयेची चावी रातभर सुद्दां चालू उरली जाल्यार ती गाडी बॅटरी डावन जायना आनी ही नवी गाडी नवी बॅटरी सो खंय तरी आमकां दिसलें की ते दिसाच्यान आमी देवाचो बी हय आसा आनी ते दीस आमकां दिसलें की आमी नाका म्हणटा हें बरें आसा आमी लोक म्हणटा पूण ते दीस देवानी आमकां उतर दिलें बाबा हो बंधारो आपल्याकय हांगा नाका सो आमी त्या दिसाच्यान ठाम हें केलें की आमकां हो बंधारो म्हणटा तो आमी हांगा जावपाक दिवपाना तेज्या खातीर आमकां कितेंय करपाक पडल्यार कोता येता हो जो देव आसा हो कार्यामरा मारू जो आसा तो आमच्या फाटल्यान सदांच आसतलो जावं जे वाठारांचे आमचे देव आसात जावं पुरुश मारू जावं आमचो म्हाज्या गांवांत जो आमचो झरी देव म्हणून आसा जावं आमचे होली क्रॉस चॅपल आसा जी इफेक्ट जातली जावं आमचे संगमेश्वर जो देवूळ आसा ही जी खंय जी देवळां आसा हे सगळे देव म्हाका दिसता आमच्या ह्या सगळ्या गांवच्या लोकां फाटल्यान रावतले आनी ह्या लड्याचे मुखार आमकां स्ट्रॉंग करपाक आमकां ते मदत करतले कितलीशी घरां समज इन केस जालो हो बंधारो जाल्यार कितलेच लोकांक इफेक्ट जातलो आमी जशें हें केला एक ओवरऑल एक 500 अशी जावंक शकता पूण टील सांगे टू टील सकयल म्हणल्यार आमी कशें म्हणटा आमी इतली पळय ही स्टडी करपाचें आमचें काम न्हू येदी व्हडली बट आमी जसो पळयला हो बेल्ट जे बेल्टार जितली घरां आसा हें एक ओवरऑल आमी जर केलं एक ऑलमोस्ट अरावंड 500 घरांक तरी 450 ते 500 घरांक इफेक्ट जातलोच सो पूण हेजो इम्पॅक्ट आनी कितलो सकयल म्हणल्यार वयतलो तें आमकां खबर ना जावं पंचवाडी जर इफेक्ट जालो जाल्यार ती कितले हजारांनी 2000 लोकांचे ही घरां डिस्ट्रॉय जावपाक शकता तुमी आतां इतले ओपोज करता तुमकां हांगा स्थानीक जावं सरपंच जावं आमदार कोणाचो सपोर्ट मेळटा काय ते कोणूच येवंक ना अजून पर्यंत ना पळय ते कशें सपोर्ट करता हे हाडपाक बंधारो हाडपी फाटल्यान तेंचोच हात आहा न्हू ते आतां कशें सपोर्टाक येतले आयज खंय तरी तेंची पांयाची जमीन हाल्ली म्हणटकीर मातशें ते एकलो येता आमी तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणटा ते मुखार आसा कोण म्हणना कळ्ळें न्हू आमकां जाय कितें आमकां हे आमच्या मुखार रावन आमचें कामां सॉल्व केल्ली जाय हे म्हणटा आमी तुमच्या फाटल्यान आसा आमच्या फाटल्यान रावन कितें करतले गुळी मारल्यार आमकां लागतली ह्या फाटल्यान सेफ जातले अश्यो गजाल्यो हेंच्यो पॉलिटिशनाच्यो गजाल्योच अश्यो की तुमी आमी फाटल्यान आसा आमी तांकां पयर सुद्दां जेन्ना सरपंच हांगा येयल्लो जे पंच येयल्ले तेन्ना आमी तांकां क्लियरली सांगला तुमी जे फाटल्यान आसा म्हणून ही आश्वासनां आमकां नाका ही आमी 2 वर्सां आयकतात आमकां एक्शन जाय हे खड्डे आमकां बेगीन पुरोवन दियात तेणी आयज पर्यंत पुरोवना तेंचे कडेन एक्शन घेवपाक जाय का बसतात ना भितात वयल्यान कोण तरी हें हाडटा पावर सगळे पळय सगळे इंटरलिंक आसा ही एक चेन कळ्ळें न्हू हे सगळे तुमी हो बंधारो कसोच जावपाक दिवना ठाम केला हे सामकें क्लियर आसा तेज्या खातीर कितेंय जालें जाल्यार कोता येता पूण हो बंधारो आमी कशेय तरेन बंद करतले म्हणल्यार करतले तेज्या खातीर आमकां कितेंय करपाक पडल्यार आमी फाटीं सरचे ना मिराबाग लोकांक लागतले आमकां हेजो इम्पॅक्ट पूण आतां जेन्ना आमी हें एजिटेशन आमचें चालू जालें आमचें जे मिडियान तुमी जे मिडियान आमकां जितलो सपोर्ट केलो पळय सगळे मिडियान आमची जी आवाज आसा तो गोंयभर पावयलो तेन्ना खंय तरी लोकांक कळ्ळें बाबा हो बंधाऱ्याचो इफेक्ट कितें आसा आनी कोणाक आमकां जातलो कोणाक जातलो हेजो इफेक्ट कळ्ळें आनी लोक आयज क्लियर जाल्ले आसा आनी आयज गोंयभरच्यान लोक आमकां हांगा सपोर्टाक येता गोंयभरच्यान सो आमकां जेन्ना लोक येता तेन्ना आमचोय एक खंय तरी हें वाडटा भितरल्यान एनर्जी वाडटा आनी आमकां दिसता की हे सगळ्या लोकांनी खंय तरी गोंय वाचोवपाक आयज खंय तरी उठचेच पडटलें आमी फाल्यां घरा बसले आनी ना म्हाका लागना मरे तें आपूण कितें वचपाचें तांकां करुनी ना तशें जावचें ना तशें केलें जाल्यार आमी फ्युचर जनरेशनाक कितें दितले ही जाणटेली जर येवन बसपाक शकता आनी आमी घरा बसप एज अ यूथ आमची तितली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आमी मुखार सरपाक जाय कित्याक आयज यूथ जर मुखार सरलो जाल्यार सगळे आमी जिखपाक शकता सो हांव तुमच्या माध्यमाच्यान हांव आख्खे गोंयभरच्या युथाक हें करता फक्त मोबायल घेवन बसले म्हणून जावपाना आमी खंयच्या आमच्या गोंयच्या खातीर एक्टिवली आवाज काडचोच पडटलो आमी भिवपाची हें ना भिवन रावन कोताक येना एक की लोकां खातीर लोकांच्या बऱ्या खातीर आमच्या गांवा खातीर खंय तरी आवाज करपाक जाय आनी हांव तें पयलींच्यान करता आनी हेज्या मुखारय करीत येतलो ही म्हाका खंय तरी कोण आडोवपाक शकना पळोवपाक शकता तुमी आतां तेणी संकेतान सांगले ते कितें बंधाऱ्याची ही स्थिती आनी एकंदरीत ह्या जाग्याचें म्हत्व कितें आसा फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता घुमटी हांगासर जागादाराची तेजी म्हत्व सांगलेलें आसा आतां आमी तशेंच थंयसर जे प्रोटेस्टक बसल्या जे गांवचे आनी नागरीक बसल्या तेंचे वचून पळय ती जाणटी बायलां कितें म्हणटा कारण जाणटी बायलां हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात आसा दादले आसा त्या भायर बायलां आसा तेंचें म्हणणें कितें तें आतां आमी वचून पळोवया
खास करून हांगासरली महिला वर्ग ती बसले आसा तेंच्या कडल्यान जाणून घेवया की बंदारो येयलो तांकां प्रॉब्लेम कितें जातलो ते आमी तेंचे जाणून हो समज बंधारो जालो जाल्यार मेन म्हळ्यार अख्खो गांव आमचो बुडून वचपाची शक्यता आसा. भाटां बेटां आमची सगळीं नश्ट जातलीं. सकयल आमची एक देवाची कार्यामळां मारतें देवूळ वयतलें अशें करून आमकां सगळीं लुकसाणां जातलीं. म्हणटकीर तो हो बंधारो आमकां हांगा नाकाच. ही लुकसाण भरपाय हें करपाक आमकां हांगा सरकारान जें बसयलें पळय आमकां हांगा कांयच न्याय दिनासतना हेजे पयलीं 1.5 वर्सां पयलीं कितें जालें आमी असो बंधाऱ्याक ओपोज केल्लो तेन्ना बोवाळ करून करून लास्ट आमकां WRD मिनिस्टरान आपयलीं आनी आपल्या थंय तुमी आपूण तुमचे कडेन डिस्कशन करता म्हणटा तेणी सांगलें कितें आतां तुमकां नाका न्ही बंधारो आपूण तो बंधारो हांगा हाडना. ते हेजेर आमी थंड आशिल्लीं. अकस्मात हो आतां परत प्रोजेक्ट डायरेक्ट व्हरून हांगा तेणी खणपाक स्टार्ट केलें. हो बंधारे जर तुमी अशी पळोवपाक गेल्यार सकयल तुमकां कळटलें सगळीं बॉर्डरी लोकांची घरां आसा भाटांय आसा सगळें आसा. मागीर ते बंधारे पावसाकूच समज हांगा उदक इतलें पावता ते बंधाऱ्याचें समज हें जालें जाल्यार ते लोकांची भाटां नश्ट जालीं देवळां नश्ट जालीं घरां नश्ट जालीं म्हळ्यार आमचो अख्खो गांवूच नश्ट जातलो हे 100% आमी कन्फर्म आसा. ह्या खातीर हो बंधारो आमकां नाका आनी हेजेर गव्हर्मेंटान जाता तितलो आमकां न्याय दिवचो. इतले तुमी मिटिंगेक सांगले आसतले तरी आसतना सरकार परत परत तुमकां अशें कित्याक करता दिसता? तेंची जबरदस्ती म्हणजे तेंची हुकुमशाहीशें करता न्ही ते. गव्हर्मेंट आमचे अशे मिडल क्लास लोकांचे हुकुमशाही करता. हुकुमशाही करूनच तेणें पोलीस फोर्स घेवनूच हांगा खणलां. तेजे पयलीं तांकां कापस्ताद नाशिल्ली खणपाक. पोलीस घेवन येवन तेणें हांगा काम स्टार्ट केल्लें. हुकुमशाही आनी चल्ल्या ती हुकुमशाही. तांकां आमी हुकुमशाही हांगा करपाक दिवची ना. जो पर्यंत स्क्रॅप लेटर रिटर्न दिवची ना तो पर्यंत आमी हांगची हालची ना. इतलेंच म्हाका गव्हर्मेंटाक सांगपाची एक शिटपणी तेंची. तुमकां हांगासर स्थानीक जावं सरपंच आमदाराचो सपोर्ट मेळना कारण सदांच आमी पळयता की ऑपोजिशन आसतना आमदार येता बट रुलींग आसतना केन्ना दिना तशेंच हांगा चित्र आसा काय कशें कितें आसा? आमकां आतां कितें जालां इलेक्शना टायमार सगळेच हांगा विजीट करता तें तुमकां तरी खबर आसतलें. आतां आमी 9 दीस जाले आज बसल्यार आमदारान एक आमकां कॉलय ना आनी हांगा विजीटय करिना हांगा. आतां पळोवया तें केन्ना करता कितें तें. आनी आमी आतां कोणी सपोर्ट आमकां केलो ना म्हण रावची ना. फुडली जी कितें स्टेप घेवपाची आसा ती आमी सगळीं जाण डिस्कशन करून फुडली स्टेप घेतली. कशी स्टेप घेवपाची खंय वचून कितें करता सगळें आमी करतलीं. पूण आमी कोणाच्याच आतां हेजेर विश्वासाचेर आनी आमकां हे सरकार लोक येवन आमकां आमदार मिनिस्टर CM येवन आमकां सपोर्ट करतलो आनी हें करतलो तेजेर आमी आतां रावची ना. कित्याक अजून पर्यंत सादो डेप्युटी कलेक्टरान हांगा विजीट करुना. हेजे वयल्यान तूं सांग मागीर सगळ्यांचीच बॉल्स भरलें आसतलीं न्ही. सरकार तुमच्या दारी म्हणटा बट अजून कोण येवंक हांगा तशें पळोवपाक गेल्यार सरकार आमच्या दारी इलेक्शना वोटिंगाक आनी सरकार आमच्या दारी हांगा जेन्ना लोक रस्त्यार न्हिदतात तो सरकार आमच्या पोटावर येवन नाचपाचेर सुद्दां आसा. दारी न्ही आमच्या पोटावर येवन नाचून आमकां माडून मारपाचेर आसा हे प्रोजेक्ट करपाक. हे लोकांक मारले जाल्यार हे प्रोजेक्ट तेंक करून ऑटोमॅटीक कोणाचें ऑपोजिशन नासतना तेंकां खावपा मेळटलें. हे सरकारान चिंतूनच दवरलें गरीब लोकांक सगळ्यांक नश्ट करुया आनी आमी सगळे गांव आसा तितले अडप करून खावया. तुमकां बंधाऱ्याची हांगा हें आसा गरज आसा काय उदक? बंधाऱ्याची अजिबात गरज ना. आमकां तर हांगा उदक चालूच आसता कंटिन्यू. आमकां बंधाऱ्याची गरजूच ना हांगा. आतां ती गरज कोणा आसा गव्हर्मेंटा आसा काय कोणा आसा आमकां खबर ना. तुमकां कांयच सांगूंक ना कित्याक येता कितें जाता कांयच आमकां कोणेच एक मिटींग जावं कितें घेवन कांयच हेजे फायदो कितें लुकसाण कितें कांयच आमकां सांगलें ना. अकस्मात येवन डायरेक्ट हें काम स्टार्ट केलां म्हणून आमी तें बंद केलां आनी हेजे मुखार तेंकां आमकां तेंगेलें कांयच नाका. बाबा आतां आमी हांगा बसल्या न्ही बंधारो नाका म्हणून बसल्यार आतां आमी 9 दीस जाले आमी हांगा बसल्यांक जाल्यार कोणूच सरकार आमचे कडेन पळयना किंवा हांगा येवन आमकां कांय सांगय बीन ना. हो जो बंधारो आसा न्ही आतां आमी सगळ्यांक सांगून थकल्या इतले 9 दीस म्हणल्यार प्रत्येकाक तोच क्वेश्चन कोणी आयले की तोच क्वेश्चन करता तशेंच विचारता. आतां आमकां इतलें हें जालां की हो सरकार रावलो कित्याक फाटीं. इतले सपोर्टर आमचे येतात जाल्यार सरकारूच कित्याक फाटीं आसा. हो जो बंधारो आसा न्ही हो आयलो जाल्यार आमचो अख्खो गांव बुडटलो. आतां आमी जस्ट आमचे आनी सपोर्टर आयले तेंकां आमी सांगलें वचून तो सायटीचेर वचून दाखयलें तेंकां. तेणी जो खणारो मारला इतलो व्हडलो तो इतले तेंकून आमची घरां आसा सगळ्यांची. तो जेन्ना खणटालो पळय न्ही अक्षरशः आवाज येतालो घरांनी आनी तांचो वायब्रेट जाताले. तेणी करून आमकां भुरग्यांक शिकपा सुद्दां प्रॉब्लेम. इवन आमच्या स्टँडार आयदनां सुद्दां आसल्यार न्ही गडगडोन सकयल पडटालीं. आनी आमचो जो गांव आसा न्ही हो
तिन्ही बाजून आमकां न्हंय लागता. तिन्ही बाजून आमकां न्हंय लागता आनी हे जे उदक न्ही उमाळ्याचें धड इली कोसळटा. आतां हो बंदारो आयलो जाल्यार आमची झाडां पेडां नश्ट जातली कित्याक आमची भाटां आसा हांगा. मेन थींग म्हणजे हांगा आमचो देव आसा ज्या जाग्यार आमी गणपतीचें विसर्जन करतात. आमचो मारू थंय रावता, तेजी यो वच करपाची वाट ती तेंच्यांनी आडायल्या. बंदारो जर घातले इतलेंच न्ही, आतां समज एक बंदारो उदक येता म्हळ्यार टायम आसतलो न्ही. मीन वायल आतां आमी हांगा हेका बसल्यात उपोशणां बसल्या म्हणून आतां खुबसो लोक येता, ह्यो गाडी दिसता. आतांच म्हाजे ते लक्षान येयलें खरें की आतां इतले लोक हांगा येतात फक्त आमकां पळोवपाक, आमकां सपोर्ट दिवपाक. आतां आमकां भुरग्यांक जर हांगा ट्युरिस्ट स्पॉट जातलोच न्ही, हे तेणी उदक इतलें आडावन दवरतात म्हणटकीर तेंच्या तकल्यान येतलें की ते मास्टर मायंड जाल्यात. उदक जशें चडलें न्ही तेंच्या हळू तकल्यान येतलें आं बाबा आमी हांगा ट्युरिस्ट स्पॉट करपाचो, बोटींग करया. जर जेन्ना ट्युरिस्ट लोक हांगा येतले भायले देशांतल्यान म्हणा, भायले गांवांच्यान, आनी खबर ना न्ही गोंय सगळें घाट्यांनी भरलां. हांगा जेन्ना लोक येतले, ट्युरिस्ट येतले, म्हाका जाल्यार अशें दिसता आमची घरचीं, आमची बायलो, आमची भुरगीं, आमची चलयांक हांगा भोंवपाक मेळपाना. कित्याक आतां तुमी पळयलां आसतलें सिटींनी जावं आनी खंय कॅमेरा आसून सुद्दां, सॅक्युरिटी आसून सुद्दां हांगा किडनॅपिंग केसीस एवरी डे वाडत वयतात. जाल्यार म्हाका सांगा हांगा हो ट्युरिस्ट स्पॉट केले जाल्यार आमी हांगा सेफ उरतलीं, बायलो सेफ उरतल्यो, भुरगीं सेफ उरतलीं ना न्ही. पूण हांकां सरकाराक कोण शिकयतलो? इतले तरी तकले वापरा मरे बाबा तुमी. कित्याक अशें तुमी आमचो गांवाची वाट लावपाक उठल्याक? समजया न्ही. आतां आमकां नाका न्ही बंदारो जाल्यार कित्याक पूण तो घालपाक जाय? तुमी तो बंदारो खंयी व्हरा. आतां ते 280 कोटी पास जाल्या न्ही, तेंचो तुमी खंयी यूज करा, आमकां कांय पडलेलें ना. पूण आमकां बंदारो नाका. पयलीं ह्यो न्हंयो बांयो सगळ्यो भरताल्यो, हिणी तिणी उदक सामकी लोटोन वयतालें, आमकां पळोवंक वाटना. हिणी सगळें न्हंय बोवारी ही सगळी न्हंय मदी राजगणा न्हंयची पठार आमी रावल्या. आनी आमी आतां घस करून उदक येयल्यार आमी पळयता खंयच्यान आमकां वाटना. जाल्यार आमगे हो देव पळय हांगा आसा, त्या देवा नांवार आमी आमकां हुंवार येयल्या पासून आमी पलतडीन सामकी ती आतां लोकां शेतां पळय खळां आसा थंय बिल्डींग काडल्या थंय बसून पंदेळान आमी देंवल्या पटा भरी लागून माथ्यार लांकडां भर घेवन. आनी आमी अशे रितीन ह्या गांवांत दीस काडून बरें केलें. आनी आतां हो पळय तो कोण हें बांदू येयला तो आमकां नाका बाबा. आमी आतां बुडटलें, आमकां पळोवपा वाटना मरे. हिणी सगळें बरोवन तें बुडटलें, हिणी बुडटलें, हिणी खंय गेल्यार रानां पडटलीं. हो दोंगर काय आमकां मेळपाना. थंय चडटना काय आमच्यान चडोन घाटी थंय घाट चडचे पयलीं आमी कितें फराकसणां एट्याक बी येवन आमी मरतलीं. आमी आनी मरतलीं मागीर आमी फक्त आमी मरत्याक बिना. आमगे ल्हान पळय आतां आमगे नातू चेडे भुरग्यां खातीर आमच्या भुरग्यांनी वो आमच्या फाटल्यान गांव चलोवनी म्हणटा आमी. जसे तुम्ही लोकांच्या तोंडातून ऐकले त्याप्रमाणे मिराबागचे जे लोक सांगतात, जे प्रोटेस्ट बोलतात, ते म्हणतात की आम्ही कसोच बंदर हाडपाक दिवचे ना. आणि त्यांच्यानी जे सकयल काम चालू ते ऑलरेडी बंद करून घेतलेले आसा. आणि आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता जे जवळपास 1 किलोमिटर वयर येयल्या मागीर हांगासर जे पायपलायन घालपाक काम चालू ते तेंच्यांनी बंद केलेलें आसा. सो एकंदरीत हांगासरलें जे काम आहा ते लोकांनी बंद करपाक फोर्स करून बंद केलेलें आसा. आणि ते म्हणटा की आमी हो बंदारो कसोच जावपाक दिवचे ना, अशा तरेचे लोकांचे ठाम म्हणणे आसा. आणि त्या प्रमाणे लोक सध्या 9 दीस जाले आयज प्रोटेस्टाक बसलेले आसा. आणि ते म्हणटा जोपर्यंत हो स्क्रॅप जायना बंदारो तोपर्यंत आमी कशेंच वगैरे रावचे ना, अशा तरेन तेंच्यांनी शिटकावन दिल्लें आसा. मिराबाग सावड्याचें नांव कॅल्विना बरोबर रुपेश रावत. The voice for Goy.